नाल्लाचो रस अचूक प्रमाणात घातलो जाल्यार अशी ही पोसाची कापां तोंडान घातल्यारूच विरघळटात। नमस्कार म्हज्या मोगाळ इश्टांनो, तुमकां सगळ्यांक म्हज्या चॅनलाचेर स्वागत आसा। तर आज आमी पळोवया गायच्या दिकाचो पोस। जेन्ना आमी दुधकारा कडेन किंवा डेअरींतल्यान दूध घेतात तेन्ना आमी मुद्दम विचारूंक जाय की हो दीक कितल्या दिसाचो। पयल्या दिसाचो दीक मातसो घट आसता, त्या मानान दुसऱ्या दिसाचो दीक मातसो पातळ आसता। तसो आमकां नाल्लाचो रसय कितल्या प्रमाणात घालपाचो तो कळटा। हांवें हांगा दीक घेतला तो दुसऱ्या दिसाचो। हो गायेचो दीक 1/2 लिटर आसा, म्हणजे 2 कपां आसात। आतां हांव तेतून 1 कप आनी 1.25 कप गोड घालता, म्हणजे 1 कप एंड 1/4 कप गोड घालता। इतक्या गोडान पोसाक सारकी गोडसाण येता। जर तुमकां गोडसाण मातशी कमी करूंक जाय जाल्यार तुमी गोडाचो प्रमाण कमी करपाचो। हांव हें हातीन गोड बरें विरघळून घेता, कारण गोडाच्यो बारीक बारीक तेज्यो गुठल्यो आसतात त्यो बऱ्यो आमकां विरघळून घेवपाक जाय आनी बरें मिक्स करून घेवपाक जाय। गोड विरघळून घेतला, आतां हांव नाल्लाचो रस काडून घेता। हांवें हांगा 1.5 कप नाल्लाची सोय घेतल्या। ही सोय आतां हांव मिक्सराच्या आयदनान घालून घेता। आमकां ह्या सोयेचो दाट रस काडून घेवपाक जाय। हांव तेतून 1/2 चमचो हळद घालता आनी 1 मोठो चमचो जिरें घालता। हांव आतां तेतून 1 कप उदक घालता आनी अशें वांटून घेतलां। आतां ही वांटलेली सोय हांव गाळण्यान घालून घेता आनी निवळ हातीन ह्या सोयेचो दाट रस पिळून घेता। तशेंच हांवें आनी 1 कप उदक घालून ह्या सोयेचो रस काडून घेतला। हांवें 1/2 लिटर गायेच्या दिकाक 2 कप दाट नाल्लाचो रस घेतला। आतां हो नाल्लाचो रस गायेच्या दिकान घालता, मिक्स करून घेता। आतां तेतून थोडेंशें चवीनुसार मीठ घालून घेता। आतां हें बरें मिक्स करून घेवपाचें। हांवें हांगा पोस उकडपाक केक टीन घेतला, तुमी खंयचें स्टिलाचें आयदन सुद्दां घेवं जाता। आतां हो आमकां गाळून घेवपाक जाय, म्हणजे घोडान कसलो कचरो बी आसलो जाल्यार तो गाळून येतलो। हांवें इडली कुकरान उदक घातलां आनी एक स्टँड दवरला। आतां तेजे वयर हो पोस उकडपाक दवरता। तेजे वयर हळडीच्या पानाचे कुडके घालता। हळडीचें पान घातल्यार पोसाक बरो हळडीच्या पानाचो वास येता। आतां तेजेर एक प्लेट धापून घेता आनी लो टू मिडियम गॅसीचेर हो 30 to 35 मिनिट्स स्टीम करून घेता। हांवें हो पोस 30 मिनटां स्टीम करून घेतला। हो पोस बरो परफेक्ट उकडून आयला, तुमी पळोवं शकता सुरी क्लीन आयल्या। आतां हो पोस पूर्ण थंड करून 1/2 an hour फ्रिजान सेट करपाक दवरया। हो पोस तुमकां परफेक्ट मेजरमेंटान करून दाखयल्लो आसा। तुमी हो नक्की ट्राय करून पळयात आनी ह्या व्हिडियोक लायक करपाक विसरनाकात। तुमचो असोच मोग आसूं।